नमस्कार. आकाशवाणी पणजी प्रादेशीक खबरां विभागा वरवीं देवश्री कामत तुमकां प्रादेशीक खबरो दिता. काल पुराय गोंयभरांत होळयेची परब उमेदीन मनयली. मुखेलमंत्री डॉ प्रमोद सावंत हांणी आपले कुटुंब आनी इश्टां वांगडा एकामेकांक गुलाल लावन होळी मनयली. मजगतीं पणजी सयत पुराय राज्यांत वेगवेगळ्या देवळांनी पारंपारीक धार्मीक विधी करून होळी आनी धुलवड मनयली. पणजेंत सोमारा सांजवेळार महालक्ष्मी संस्थान आनी गुजराती समाजान होलिका दहन करून होळयेची सुरवात केली. काल सकाळीं पणजी शिगमोत्सव समितीच्या शिगमोत्सवाची सुरवात धुलवडीन जाली. राज्यसभेचे खासदार सदानंद नावडे आनी समितीचे पदाधिकारी ह्या वेळार हाजीर आशिल्ले. इतले मजगतीं सांखळीत रवींद्र भवनांत आयोजीत केल्ल्या रंगोत्सव 2.0 होळी कार्यावळीक थळाव्या लोकांसयत भोंवतणच्या वाठारांतल्या लोकांचो व्हड प्रतिसाद मेळ्ळो. मुखेलमंत्री डॉ प्रमोद सावंतूय ह्या कार्यावळींत वांटेकार जाल्ले. फातोड्डे मडगांव हांगा श्री दामबाब लिंग देवळा मुखार होळयेची परब पारंपारीक रितीन मनयतना साबार भाविकांनी देव दामोदराक नमन करून उपरांत सगळ्यांक गुलाल लायलो. फातोड्डेचे आमदार विजय सरदेसाय आनी आदले आमदार दामोदर नायक हे दोगूय जाण हाजीर आशिल्ले. जामावले श्री रामनाथ दामोदर देवस्थान, आमोणे हांगा श्री चंद्रेश्वर देवस्थान, रिवण हांगा श्री विमलेश्वर देवस्थान तशेंच काणकोण, फोंडा, सांगे ह्या तालुक्यांतूय होळयेची परब उमेदीन मनयली. न्हंयांचो सांबाळ आनी प्रदुशणाचेर नियंत्रण दवरपा खातीर गोवा फॉरवर्डाचे आमदार विजय सरदेसाय हे गोंयच्या न्हंयांचो सांबाळ आनी संरक्षण विधेयक विधानसभेत सादर करतले. हे विधेयक दाखल करपाची नोटीस तांणी विधीमंडळाक दिल्या. न्हंयांचे आयज व्हडा प्रमाणांत प्रदुशण जाता. ह्या प्रदुशणाक आळो घालपा वांगडाच तांची राखण करपाची गरज आसा. ह्याच हेतान हे विधेयक म्हणपाची नोटीस सादर केल्ल्याची म्हायती आमदार विजय सरदेसाय हांणी दिली. मजगतीं आरजीचे आमदार विरेश बोरकार हे लेगीत गोंयच्या न्हंयांचे संरक्षण आनी वेवस्थापन विधेयक 2026 विधानसभेत मांडटले. उदकाच्या स्रोतांचो सांबाळ करपा वांगडाच तांचे योग्य तरेन वेवस्थापन जावपा खातीर विधेयक मांडपाची तयारी आमदार विरेश बोरकार हांणी चलयल्या. थळाव्या संस्थां मदीं जापसालदारकी आनी पारदर्शकता घटमूट करपा खातीर कॅग म्हळ्यार सीएजीन राज्य सचिवांची राष्ट्रीय परिशद घडोवन हाडली. परिशदेक मार्गदर्शन करतना पंचायती राज मंत्रालयाचे सचिव विवेक भारद्वाज हांणी ही परिशद घडोवन हाडपा खातीर कॅगचे उपकार मानले. आमकां खरें कळपाक जाय जाल्यार ऑनलायन ऑडिट हो एक मार्ग आसा आनी ह्या मळावेले सगळे उणाव पयस करपा सयत उपाय काडपाची गरज आसा अशें तांणी म्हणलें. पणजी महापालिका वेंचणूक लागीं पाविल्ल्यान उमेदवारांच्या प्रचाराक नेट आयला. पणजी महापालिका वेंचणुकेंत आमी पणजेकार पॅनला वतीन घराघरांनी वचून मतदारांक मेळपाचे भर दितात. आमच्यो रायबंदरच्यो भेटी पुराय जाल्यात. मळ्यान 50% घरांक भेटी दिल्यात. पणजे वाठारांत भेटी घेवप चालू जालां अशें पॅनलाचे मुखेली उत्पल पर्रीकार हांणी सांगलें. शिगमोत्सवा निमतान महालक्ष्मी देवळाक भेट दिली तेन्ना तांणी हाजीर आशिल्ल्या वांगडा होळी मनयली. उपरांत तांणी माध्यमां कडेन उलयतना आपणे भेट दिल्ल्या सगळ्या वाठारांनी कितें ना कितें समस्या आसात अशें सांगलें. फाटलीं 5 वर्सां योग्य तरेन कामां जावंक नाशिल्ल्याच्यो कागाळी लोक करतात. रायबंदरच्या मैदाना खातीर संपादीत केल्ले सुवातेच्या शेजाराक नगर नियोजन कायद्यांतल्या 39 प्रमाण बदल करपाची शक्यताय आशिल्ल्याचें नागरिकांनी सांगलें अशी माहिती उत्पल पर्रीकार हांणी दिली. गोंय विद्यापिठान आयोजीत केल्ली आंतर महाविद्यालय पावंड्यावयली व्हॉलीबॉल सर्तीचें वस्तादपण आसगांवच्या ज्ञानप्रसारक मंडळ आनी म्हापशेच्या सेंट झेवियर्स महाविद्यालयाच्या पंगडान मेळयलें. गोंय विद्यापिठाच्या व्हॉलीबॉल कोर्टाचेर सर्तीचें आयोजन केल्लें. बायलांच्या गटांत सेंट झेवियर्स पंगडान निमाणे फेरयेंत पेडणेच्या संत सोहिरोबानाथ आंबिये महाविद्यालयाच्या पंगडाक 3-1 अशा फरकांनी हारयलो. दादल्यांच्या विभागांत ज्ञानप्रसारक मंडळ महाविद्यालयान मल्लिकार्जुन महाविद्यालयाच्या पंगडाक 3-0 असो हारयलो. पणजी वेधशाळेन नोंद केल्ल्या प्रमाण आयज पणजेत चडांत चड तापमान 32.4 डिग्री सेल्सियस जाल्यार उण्यांत उणें तापमान 23.3 डिग्री सेल्सियस नोंद जालां. फुडले कांय दीस राज्यांत हवामान सुकें आनी वताळ आसतलें. आनी इतल्यान ह्यो प्रादेशीक खबरो सोंपल्यो. आकाशवाणी पणजी केंद्राचे मुखावेले प्रादेशीक खबरापत्र तुमकां आयकूंक मेळटलें सांजेच्या 7:20 नमस्कार.